सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. जेजू कृपा तुमकां दिवं. ह्या मिसान आमी किरीत भाशेन आमच्या पात्रोनाचे मजतीन जी आमची कामां जावंक नात, आमच्या पात्रोनाचे मजतीन ती आमची कामां सगळीं सोपुर्नायेक पावो म्हूण ह्या मिसान आमी कोतकोत्यान मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवे आसून तुमचे सोवे आसूं. देवाचें उतर आमकां नवी दिशा दाखयता. देवाचें उतर आमच्या जिविताक उर्बा हाडटा. देवाचें उतर आमच्या जिविताक नवो रस्तो दाखयता. जायते फावटी ह्याच देवाच्या उतराक फावो तो मान दिवं. तें उतर आमच्या जिवितान पाळून आमी जायते फावटी चुकल्या. केल्ल्या पातकाचो उगडास करुया. देवाचे काकलुती कुलो मारुया आनी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. कोणवाळे बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कुरपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक अदीक भोर. भावार्थान, बोरभाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळून तांकां तीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पूर म्हणटा, म्हाका अविस्वाशी जाल्ल्या पुता दुवानो परतून येयात, कित्याक हांव तुमचो एकलोच धोनी. दर एका शारांतल्या एकल्याक आनी दर एके कुळेंतल्या दोगांक काडटलो आनी तुमकां सियोनांत हाडटलो. म्हज्या काळजा सारके हांव तुमकां गवळी दितलो. जाणवायेन आनी समजिकायेन ते तुमकां चोरयतले आनी तुमी वाडोवन वाडोवन देश भरतोच अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. तुमचे मदलो कोणूच नव्यान म्हणचो ना, सर्वेस्पोराच्या कराराची आर्क पेट खंय आसा? ती तुमच्या मनांत येवची ना. तुमी तिचो उगडास करची नात आनी तिची तुमी आनीक सोद करची नात आनी ती आनीक बांदूंक चिंतची नात. तो काळ पावतोच जेरुसाल्याक सर्वेस्पराचें शिवासन म्हणटलीं. सगळीं राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवान थंय एकठांय जातलीं आनी आपलीं काळजां दारूण करची नात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता. परतून म्हणुया, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता. राष्ट्रांनो, सर्वेस्पोराचें उतर आयकून घेयात. पयशिल्ल्या जुंव्यांक अशें सांगात, जाणें इस्रायलाक शिंपडायलो तोच ताका जमा करता. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच तो ताका राखता. जबाब, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता. सर्वेस्पोरान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो. बोलिश राजाच्या चोपक्यांतलो ताका सोडयलो. सियोनाच्या दोंगरार येवन सगळीं संतोशान बोब मारतलीं.
सर्वेस्पराची उत्तम वरदानां बगूंक जोम्या जोम्यांनी लोटून येतली. जबाब: जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच सर्वेस्पर आमकां राखता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. बऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपल्या तिरायेक लागून पीक दितात, ती खरेंच सुभागी. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसून तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, वंपतोल्याची वपार समजून घेयात. राजाचें उतर आयकोता आनी तें समजना तो वाटेर वंपलोल्या बिया सारको. देंवचार येवन ताच्या काळजांत वंपलोलें तें काडून व्हरता. कोडपी जमनीर पडलोलें बी उतर आयकोता आनी रोकडोच तो उर्बेन मानून घेता तो मनीस. पूण ताका आपणा भितर पाळां नात आनी तो थोडोच वेळ तीर उरता. त्या उतराक लागून कास्त वो धुमाळो येना फुडें ताचो विस्वास रोकडोच हालता. कांट्यांनी वंपलोलें बी उतर आयकोता तो मनीस, पूण ह्या संवसाराच्यो दास्ती आनी गिरेस्तकायेच्यो भूल उतर दामून दवरता आनी ताका पीक जायना. बरे जमनीर वोंपलां तें उतर आयकोता आनी समजता तो मनीस. हो पीक दिता एकाक 100, दुसऱ्याक 60 आनी तिसऱ्याक 30. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी केरीत भाशेन ह्या बियाचे वपारीची खबर आमी आयकल्या. आमच्या जिवितांत कितलेच फावटी घोडे ही वपार आमी आयकल्या, ताची समजणी आमी आयकल्या वो वाचल्या. पूण मोगाचे इश्टानो, हें वाचप आयकून ताची समजणी आमी घेवन आमच्या जिविताक आमी ती लायल्या काय? वो वाचली, ताची समजणी घेतली, जाली, आनीक कांयच नाका असलें धोरण घेवन आमी जियेल्या काय? मोगाचे इश्टानो, बी जावन आसा देवाचें उतर, बी जावन आसा देवाचें उतर. आनी हेंच बी आमी जाणाव. आमी सगळीं बियां रोयता, जमनींत घालता आनी जमनीर घातल्या उपरांत तें बी वाडटा. बी घोडे ल्हान जायत, पूण त्या बियाक व्हड जावपाची ताच्या जिवितांत व ताच्या भितर पोटेन्शियल आसा. तेच भाशेन मोगाचे इश्टानो, हेंच बी जावन आसा देवाचें उतर. जोरी तर हें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी किल्लायलें जाल्यार बरे तरेन तें आमी रोसरोशीत करून आमी तर तें वयर काडलें जाल्यार आमच्याय जिवितांत हेंच देवाचें उतर वाडटलें, फुलतलें आनी सोर शेवटी फळां दिवंक पावतलें. मोगाचे इश्टानो, देवाचें उतर जावन आसा काळोखी संवसार पयस करता आनी आख्खो संवसार आनी मनशाचें जिवीत उजवाडान भरता. देवाचें उतर निराशी जाल्ल्याक सांगात फावो करता व निराशी जाल्ल्याक घोटाय फावो करता. देवाचें उतर पिडेंत आसलोल्या भावा भयणाक पेकोवणी फावो करता. देवाचें उतर निराशी जाल्ल्यांक वो संवसारांत सांडलोल्यांक आपलो सांगात घोटाय फावो करता. देवाचें उतर आपल्या जिवितांत सांडलोल्यांक नवो रस्तो फावो करता. होय मोगाचे इश्टानो, देवाच्या उतरांत पदवी आसा,
ती म्हज्या आनी तुज्या उतरांक ना. देवाच्या उतरांत जी पदवी आसा ती म्हज्या आनी तुज्या उतरांत ना. हाकाच लागून देवाचें उतर पदवेदार, देवाचें उतर बोलिस्ट. देवाच्या उतरांत जाता तें म्हज्या आनी तुज्या उतरांत जायना. मोगाचें इश्टानो, पवित्र पुस्तक आमी बायबल म्हणटा, ह्या बायबलांत जायती गिरेस्तकाय लिपलोली आसा. जायते सोत त्या बायबलांत आसा, त्या पवित्र पुस्तकांत आसा. पूण हांव आनी तूं हेंच पवित्र पुस्तक, ह्या पवित्र पुस्तकांत आशिल्ली गिरेस्तकाय, जें भांडार त्या पवित्र पुस्तकांत लिपलोलें आसा, जें बी त्या पवित्र पुस्तकांत आसा, तें आमी घेता काय, आमच्या जिवितांत आमी घेता काय. बायबल बेजीक इंस्ट्रक्शन बिफोर लिव्हिंग दी अर्थ. बेजीक इंस्ट्रक्शन्स बिफोर लिव्हिंग दी अर्थ. आमचें जिवीत ह्या संवसारांत कशे तरेन चलोवचें, कसल्या रस्त्यार घालचें, खंय वेचें, तें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. दुबाव ना, सगल्याच्या घोराब्यांत हेंच पवित्र पुस्तक आसा. पूण हांव आनी तूं तें पवित्र पुस्तक दिसाच्या दिसा कितले पावटी आमी उगडटा काय, कितले पावटी आमी तें वाचता काय, कितले पावटी ताचेर आमचो नियाळ करता काय. आज फकत दोनूच वस्तू आमच्या जिवितांत घेवया. पयले सुवातेर पवित्र पुस्तक वाचूंक उगडूंक प्रयत्न करुया. मोगाचें इश्टानो, आमच्या चालत्या जिवितांत आमी तर नदर मारली जाल्यार ह्या संवसाराच्यो सगल्यो रातावड्यो करूंक आमकां वेळ आसा. जावं ती आमच्या भुरग्यां वाटेन, आमच्या वावरा वाटेन, खाणा पिवणा वाटेन आनी हेर दुसरे वाटेन सगळें करूंक आमकां वेळ आसा. पूण ह्या पवित्र पुस्तकाक हांव कितलो वेळ दितां काय. घोडे तें पवित्र पुस्तक मानाच्या जाग्यार आसा जायत हांव ताका हातपर्यान लायतां काय. मोगाचें इश्टानो, आयज आमकां जेजू सोंद फावो करूंक सोदता. पवित्र पुस्तकाक हात लावन उगडूंक, तें वाचूंक आनी त्या वाचल्या उपरांत आमच्या जिवितांत लावूंक. दुसरे सुवातेर पवित्र पुस्तक वाचल्यार उपकारो ना, वाचले उपरांत नियाळ करून तें आमच्या जिवितांत लावप खूब गरजेचें. मोगाचें इश्टानो, जायते पावटी हांव म्हणटा पवित्र पुस्तक वाचता, पूण जोरी तर त्या पवित्र पुस्तका वरवीं म्हज्यो कोरन्यो, म्हजी चाल जायना जाल्यार वाचून कसलोच फायदो ना. वाचता तें म्हज्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक दिसून येवंक जाय. वाचता तें म्हज्या जिवितांतल्यान, जावं ती म्हज्या उतरांतल्यान, म्हज्या कोरन्यांतल्यान, म्हज्या स्वभावांतल्यान संवसाराक दिसून येवंक जाय. मोगाचें इश्टानो, देवाचें उतर उजवाडीत काडूंक नपयत करता. आनी हेंच तर देवाचें उतर आमी तर वाचल्या उपरांत, आमच्या जिवितांत तो उजवाड घेतल्या उपरांत संवसारांत तर आमी गेलीं जाल्यार काडूकी संवसार उजवाडान भरूंक आमकां सोंपें जातलें. तर ह्या मिसा भेटीन आमी वांटो घेतना देवाचें उतर वाचुया, जिवितांक लावया आनी हो काडूकी संवसार आसा तो उजवाडान भरूंक आमकां जोण एकल्याक ह्या मिसा भेटीन देवाचो आदार आनी बळ मागून घेवया. ह्या वेळार कांय आमची मागणी भावार्थान देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी हे उद्रुस्ती घडयेचे वेळार आपले पोरजे पासत भावार्थाचें कार्य फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो कृपा मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमचे राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेक एकूच नदरेन पळोवंक, सगल्यांक एक सारको सवलती फावो करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. जायती आमची भावा भयणांक कोरोना व्हायरस हे पिडे जावन ह्या संवसारान orतोल्ल्यान तर तांच्या आत्मेक शासनाचो सूख आनी शांती भाग्यवंत क्रिस्तुवाच्या मुजतीन बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. स्वर्गीच्या बापा, कांय आमची मागणी आमी तुज्या पांयां सोरशीं दवरल्या, तीच तूं नम्रतायेन स्विकार कर म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बागेंतल्या फुलां
sauver. Bituj takaliz manger. Jésus czeka za sauver. Bituj takaliz manger. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाके पयस शुभेच्छा आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुज्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका वंपतांव. ती तूं दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कोर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हें आमी मागतांव आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसून तुमचे सोवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारतां. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरुमतांव. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवन पोण परगोडटांव. तीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत एण्याक कोत्रेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारतांव. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवा. उत्सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय. उत्सर्गीन तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पावार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या. संवसाराच्या सोरगोंडारा आमची सोरगोण कोर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणेची काल्स तुका समोर पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागिवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पडजोडीत मुखामोळ पुण्योक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती, तिचो पोती भागिवोन जुजे, भागिवोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक
आमेन. देवाचें उतर बोलिश्ट आनी पदवेदार त्याच देवाच्या उतराक आमी फावो तो मान दिवं ह्या वेळार जेजूनच शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां जण एकल्याक आदार आनी बोड मागून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज चमका येवं, तुझे गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jezu म्हाका तुजी गरज सुखे जमनी जशें उदक उज्या दिव्या polbisleचे jątran solum polubicie uja divya polbislecie jątran solum polubicie tuje pokoj mak nadziwi na bo Jezu ani podwi tuje pokoj mak nadziwi na bo Jezu ani podwi. उत्मीक कुमियांवाचो आक्ट. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मोरणाच्या उगडासाक उतरामा वर्त्या मोगान आमकां घडून दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोशें कोर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
San Cristobal, tu patron आमचो, तू ओतताय मातेरिग्रोस मातयेचो, पुर्वजांनी आमच्या वेचून तुका कालो, सांबाळू तुवें कोळच्याक आमचो, पुर्वजांनी आमच्या वेचून तुका कालो, सांबाळू